केल्लो. पयलीं म्हणजे हांव काँग्रेसचो निशेध करता, इतर पार्टीचो निशेध करता. तांणी हो DPR केन्ना केल्लो तो पळया. हो DPR जो जाला तो काँग्रेसीच्या राज्यांत सेंट्रलाक जेन्ना काँग्रेस आशिल्ली तेन्ना हो DPR. आनी जेन्ना ह्यो गोश्टी त्या वेळार जाल्या, आतां हे बोवाळ कितें जाता, त्या वेळार तांचे मुख्यमंत्री आशिल्ले, त्या वेळार तांचो प्रायम मिनिस्टर आशिल्ले, तांकां एकट्याकूय खबर नाशिल्लें तेन्ना हे बोवाळ घालपा जाय म्हणून. आनी तेन्ना ह्यो गोश्टी DPR करतना तांकां तें लक्षांत येवना. DPR कोणी तुका कोंकणी कळटा, तूं वाचता काय ना, तूं ठरय कोण रिस्पॉन्सिबल आसा. DPR करता आसतना हें लक्षांत हाडपा जाय आशिल्लें. हें DPR सगळें हें जातकीर हांव जेन्ना रेल्वे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना सुद्दां ह्यो गोश्टी तेदो आशिल्ल्यो. खंयच्या वर्सा DPR जाल्लो? DPR म्हजी म्हायती प्रमाण 2008-9 म्हजी म्हायती आसा तेजे प्रमाण. ताजे पयलीं केन्ना जालो तो पळयात. तुम्ही मिनिस्टर आसले तेन्ना? हय, आनी ताजे पयलीं कोंकण रेल्वे ह्याच लोकांनी ओपोज केल्लो. आज हेच लोक कोंकण रेल्वेक बसून हांगा वता, खंय वता, मुंबय. ढवळीकर एक बरो सिनियर पॉलिटिशियन, इतली वर्सां जाली तो ह्याय सरकारान तेय सरकारान आसता. पूण गोंयची जनता म्हाका दिसता हुशार आहा. सुदीन ढवळीकराक म्हजो रिक्वेस्ट इतलोच की तूं इतलो सिनियर मनीस जावन गोंयच्या जनतेक फटयनाका. पयली गोश्ट म्हटल्यार जेन्ना काँग्रेसीचें सरकार आशिल्लें 7 ते 12 तेन्ना 2009 जो मुख्यमंत्री आशिल्लो काँग्रेस पक्षाचो, ताणें तेन्नाच्या मिनिस्टर ऑफ एनवायरमेंट अँड फॉरेस्ट हाका पत्र बरयल्लें. तें हांवें ऑलरेडी ट्वीट मारला हितून. पत्र बरयल्लें की जे एक्सपान्शन जातलें MPTचें ताज्या वयल्यान गोंयचें डिस्ट्रक्शन जातलें हें साफ त्या पत्रान बरयल्लें आसा. आनी म्हाका एक समजना, हो सुदीन ढवळीकर तेन्ना कॅबिनेटान आशिल्लो मंत्री म्हणून काँग्रेसीच्या सरकारान. सो हांचे कितें जाता, जशें हे BJPच्या वॉशिंग मशिनान पळय वता न्ही, हांकां म्हाका दिसता याद उरना. काल दाजी साळकारान आनी एक स्टेटमेंट केलो. आज सकाळी आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन हे BJPचे सरकार कशी हिपोक्रेसी गोंयकारा कडेन करता हें आमी तुमच्या मुखार दवरलां.